राज्यात रेंट कारींक लागून अपघातांनी भर पडत आसा। मांडवी पुलार एकल्याचो बळी गेल्ल्यान लोक खुबळ्या। गाडयो चलोवपाक कळना ते गाडयो धांवडायतात आनी लोकांचे बळी घेतात। गाडयांचे धनी रेंट कार दितात, जाल्यार गाडये बरोबर ड्रायव्हर दवरचो आनी ड्रायव्हर दवरपाक जमना जाल्यार गाडी बंद दवरची। चर्चिल आलेमावान सरकाराक सल्लो दिला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज जो रेंट कार ज्यो आसात ह्यो टुरिस्ट जे येतात आनी ते घेवन भोंवतात हेजेर खूबसो आता आवाज जावपाक लागले कडेन आसा आनी ओपोज जावपाक लागले कडेन आसा। आनीक असोच जो ओपोज जो आसा आनी एक सजेशन जे आसा वो आमगेलो पयलींचो सीएम चर्चिल आलेमा हांणी केले कडेन आसा आनी हांणी तांकां सांगले कडेन आसा सरकाराक की ह्या एक दोन गोष्टीचेर तुमी विचार करचो ताकी जेन्ना रेंट कार जेन्ना भाड्याक दितात जेन्ना टुरिस्ट घेवन वतात तेन्ना खुद ड्रायव्हर जो आसा वो रेंट कारीचो ओनरा कडेन आसो आनी तेणे ड्रायव्हर दवरचो ताकी लोकांलो जीव आनी लोकांलो त्याच बरोबर त्याचोय जे टुरिस्ट येता हेंचोय जीव वाचतलो आनीक बरे भशेन ड्रायव्ह जातले खंय एक्सिडेंट जावपा ना। पणजी मांडवी पुलार एका निष्पाप दादल्याचो बळी रेंट कारीन घेतल्या उपरांत राज्यात खवदळ जालो। लोकांच्यो आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया येवपाक लागल्यात। येरादारी मंत्र्याचे प्रतिक्रियेचेर आदलो मंत्री चर्चिल आलेमावान मत उक्तायला। पळयात। प्रॉब्लेम कितें न्हू रेंट कॅप पडया तेणें आपल्या गेलो ड्रायव्हर दवरपा जाय। आपल्या गेलो ड्रायव्हर दवर आनी कोणाको रेंटान दी। आतां एग्जाम्पल हांव दिता आनी हो एग्जाम्पल न्हू आख्खे म्हाका गोंयच्या लोकांक सांगपाचें कोणेंच। समज हांव एक गाडी नोणा हांवें गाडी केन्ना चलयली ना। हांव समज बेलगांव सावन गोंय येयलां आनी हांव मुगे तांकां दाखोवचें मजा करपाक रेंटान गाडी म्हूण गाडी घेता चलोवपाक। मुगे लायसन्स कोणें चोयलें ना वो म्हाका कितें आसा तें म्हाका कोणें हें चोयलें ना आनी म्हाका चलोवपाक दिलें ना तोय कोणें चोयलें ना। रेंटान म्हणटकूच गाडी तुवें दिली, रेंटान गाडी दिली म्हणटकूच तो गाडी केन्ना चलयनासलो चलयता आनी बरे मनशाचे जीव वयता। त्या पासत मुगे एक सजेशन हांव म्हणना सीएम घेतलो घेसना तें कित्याक ही इज अ सीएम तो रूल करता। पूण म्हजें एकूच सजेशन कोणूय तरी रेंटान गाडी दिता तेणें तेगे ड्रायव्हर बराबर दिवचो नाजाल्यार रेंटान गाडी दिवची न्हू कोणाकूच। रेंटान तरी गाडी चलोवची आनी तेगे ड्रायव्हर दिवपाचो नाजाल्यार रेंटान गाडी कोणाक दिवपाची न्हू। थोडे जाणां येता येवं थिंगा सगळे मजा मारपाक आनी मजा मारपाक आसतना जेन्ना आज हिंगा जायते कडेन ड्रग्सूय चलता आनी एक पाटी तो ड्रग्स तरी कोणें घेतलो तो ड्रग्साची तो कितली गाडी फास्ट चलयता कितली तें कांय खबर आसना। हो एक मोठो प्रश्न जालो। दुसरो प्रश्न म्हणटा जो रेंटीड पळय गाडी आहा तेणें गाडी तेगेलो ड्रायव्हर दिन रेंटान दिवपाची नाजाल्यार बिश्टी गाडी कोणाक दिवप न्हू। दीस इज माय सजेशन कित्याक आज जो कोण मोन गेलो तो कोणालो भुरगो लॉस जालो फाल्यां आनीकूय लॉस जातले। ते पासून रेंटान गाडी दितात रेंटान गाडी दिता आसतना तेगेलो ड्रायव्हर तेणें दिसता ताका रेंटान गाडी दिवप न्हू। कितले जाणांक म्हणून ड्रायव्हर दितलो तूं रेंट कार आहा थंय एक एकल्यां कडेन 20 कार आहा 20 कार बंद दवर मरे तूं तुका जाय गाडी तूं कितें करता रेंटान। समज हांव म्हणटा हांवें तुका पक्या लायसन्स दाखयलें तूं म्हाका दिता हांव चल्लो सांग मजा मारपाक आनी हांव एक्सिडेंट करता मागीर कितें करता तूं म्हाका मेलो मनीस गेलो न्हू तो थोडेच भितर पडलो मेलो मनीस गेलो कोणालो मेलो मनीस तूं जिद्द करपाक जाता। देखून हांव कितें म्हणटा रेंटेड गाडी दवरता तेन्ना ड्रायव्हर दवरपाचो नाजाल्यार रेंटेड गाडी दिवप न्हू कोणाकूच। एक्सिडेंट जाल्ल्यान तागेलो रेंट कॅबाचे ओनराचे फकत लायसन्स कॅन्सल करता म्हणटात। रॉंग तें लायसन्स कॅन्सल न्हू तेगे सगळें क्लियर करपा जाय कित्याक कोणालो जर एक फॅमिली भुरगो काबार जालो न्हू तो मेलो न्हू तो भुरगो बरो जालो कोणें जीव काडलो न्ही तेजो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समरिता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी।